आज तारापूर जो विलेजर्स प्रोटेस्ट करता अगेन्स्ट हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा या प्रोटेस्टाक आज 72nd डे 72 डेज चाललेला आसा. तुमकां खबर आसलें की आमी एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटान येयल्लेले आनी तेचेर एक डिमांड केल्लो की तेंच्यांनी एनवायरमेंटल क्लियरन्स परमिशन घेतलेलें ना कंपनी हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा. सो तेच्या बाबतीत सगळे फॅक्ट्स आयज पण आम्ही एक एडिशनल फॅक्ट्स त्यांच्या लेटर सबमिट केलेले आसा. इन एडिशन मोर डिटेल्स सबमिट केलेले आसा आणि त्यांच्यानी प्रॉमिस केलेले की आयज मिटींग घेतले म्हणून. सो त्यांच्यानी आम्ही आता त्यांचे डायरेक्टर डिस्कस केलेले आसा आणि त्यांच्यानी सांगला की 4 o'clock ही मिटींग जातली आणि त्याच्यानंतर आमकां सांगले ते की नेक्स्ट त्यांचे जे डिसिजन येतले ते आमकां कळटले. ओके हो प्रोजेक्ट जशें आमी पयलीं सांगला हो प्रोजेक्ट 50 हेक्टराची वयर आसा म्हणून हाका एनवायरमेंट क्लियरन्स लागता हें स्पश्ट आसा. पूण तरी आसतना एनवायरमेंट क्लियरन्स घेनासतना हो प्रोजेक्ट मुखार वता हें एक भारताचेर आमच्या संविधानाचेर एक आक्रमण अशें समजूंक जाता आमच्यांनी. कित्याक हें अशें जालें जाल्यार भारतभर असले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट एनवायरमेंटाची स्टडी नासतना मुखार वतले आनी सगळे नश्ट जातले. म्हजें इतलें सांगपा जाय सरकाराक म्हाका की आयज हो प्रोजेक्ट बंद जावपाकूच जाय. हो प्रोजेक्ट आयज बंद जायना जाल्यार म्हाका दिसता की सगळे गोंयकार रस्त्यार फाल्यां देंवतले आनी हाका फक्त सरकार जबाबदार आसतलो जें कितें जातलें तें फाल्यां. सो सरकारान हें समजून घेवचें आनी हो प्रोजेक्ट आयजूच बंद करचो आनी रद्द करचो. आनी हांव ते प्रोजेक्ट प्रोपोनंटाक सांगूंक सोदतां हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधान हो प्रोजेक्ट बंद करून आपले हे सगळे बिस्तर बांदून पोटली घेवन परत खंयच्यान आयलो थंय गेल्यार जाता. आमकां हो प्रोजेक्ट हांगा नाका हें तुमकां स्पश्ट जाल्लें आसा. तुमी आयजूच स्वता जावन हो बंद करून लोकांक कारापूरच्या लोकांक सुसेग दिवन गेले जाल्यार आमी समजतले की तुमकां मातशें तरी मनीसपण आसा. पूण तुमी कितेंय करूं लोधा कंपनीन कितेंय करूं हांव हें बरोवन दितां की हो प्रोजेक्ट जावपाचो ना आनी कारापूरचे लोक जिखतले. आयज जशें तुका सांगलें की आमी एनवायरमेंट डायरेक्टर मेळून गेले जे तरेन जेन्ना कारापूरचे लोक विरोध प्रदर्शन करीत आसा प्रत्येक दिसा जे भायर सरून आपलो जो आवाज आसा तो दाखयता आनी आयच्या दिसा पासून जेन्ना शुक्रार दीस हांगा येयले हांगा प्रोटेस्ट केलो जो एनवायरमेंट डायरेक्टर आसा तांकां मेळोन सारकें सांगलें की कित्याक हो प्रोजेक्ट कसो इलिगल आसा आनी कशें टर्म्साचेर तुमी हेका स्टॉप करपाक शकता हे सगळे ते दिसा सांगलें. एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्टाचेय तांकां सांगलें. तशेंच आमी सीटीपीकूय मेळोन ते दिसा सांगलें आनी जो एनवायरमेंट डायरेक्टर आसा ते आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आयच्या दिसा तेंची मिटींग ते घेतले म्हणून एथॉरिटीची आनी मिटींग घेवन तेजो कितें विचार आसा ते कितें फुडें कितें स्टेप घेवपाक शकता ते आमकां कळयतलें म्हणून. आतां ऑलमोस्ट 4 जाल्लीं आसा 4 जावन आतां आमी वचून मेळोन येयले आनी तांकां एडेड पॉयंट म्हणल्यार बाकीचे जितले एडेड आमी घातलेले आसा लेटर घातलेले आसा कंप्लेन घातलेले आसा तेय तांकां एडॉप सांगलेलें आसा. वॉटर उदकाची जी समस्या आसा तीय तांकां सांगलेली आसा आनी हें सगळें धरून तांकां आमी एक मागणी केल्ली आसा की तुमी गोंयकार आयज जो डायरेक्टर आसा तो गोंयकार आसा आनी डायरेक्टरान आयज चिंतपाक जाय गोंयचे फाल्यां वयरसून दिल्लीच्यान कोणीय येतले आनी ते कितें हाडून आमचेर थांबपाक सोदतले कितें हाडून आमचेर थांबपाक सोदतले. मात आमी गोंयकार म्हणून मातशें तरी आदार घालून चिंतपाक जाय की बाबा कितें आसता. सो तांकां आमी सांगलां तेणे म्हणल्यार की आतां 4 मिटींग स्टार्ट करतले आनी मिटींग जाली म्हणून कितें आसा तें आमकां कळटलें म्हणून. सो तितल्या पर्यंत आमी सगळे वाट पळयतले. पूण तांकां हेंय सांगलां आमकांय फुडली जो वाट आसा ती पळोवची पडटली. समज तुम्ही नेगेटिव्ह सांगले तुम्ही अगेन्स्ट गेले जावं तुम्ही आनी कितें म्हटलें जाल्यार आमीय रेडी आसा आमचे लोकूय रेडी आसा फुडें हो जो प्रोजेक्ट आसा तो फुडें व्हरपाक
ह्या सरकारान ज्या तरेन सरकार आतां गोंयकारांक कामार करपाक उठलेलो आसा, आमचें गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा, ह्या सरकाराक सारको जाग्यार हाडपाक जो लोडा सारके आतां आमी येवचे पयलीं म्हाका दिसता तेंचे प्रोजेक्ट प्रोपोजन गेल्ले कशें तरी दिसता म्हाका. पण तांकां हांव सांगपाक सोदतां तुमी कितले हातपांय मारा, आमी गोंयकार एकजूट आसा, गोंयकार आनी कारापुरकार एकजूट रावन हो जो प्रोजेक्ट जो गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट आमी बंद केल्या शिवाय फाटीं सरपाचें ना. आनी हांव मागता गोंयकारां कडेन आमचो एकवट हो इम्पॉर्टंट आसा. खंयूय असो आमी परत एकदां एकटे जावप गरज आसा आनी फुडें हें गोंय वाचोवपाक आनी हो गांव आमचो कारापूर गांव वाचोवपाक एकजूट जावप. कारापूर प्रोटेस्टाचो आज 72nd डे आणि ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता स्वप्नील देसाय निलेश बोरकार आनी तुमच्या मुखार सगळें दवरला. हांव एकूच सांगपाक सोदतां की इंदिरा गांधीन ह्या देशांत गरिबांक जागो मेळचो, घर बांदपाक जमीन मेळची म्हणून 20 पॉयंट प्रोग्राम हाडिल्लो अंडर एफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम. ह्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवपाक जाय की हो जो हाऊस ऑफ अभिनंदन लोढा प्रोजेक्ट जो पळय अप्रूव्ह केला दॅट इज अंडर दॅट अफोर्डेबल हाऊसिंग स्कीम. आता हांव जस्ट इन्क्वायर करतालो आनी एक प्लॉट थंय 1 करोड रुपया विकले 100 स्क्वेअर मिटराचेर अप्रॉक्सिमेटली. म्हणजे हाचो अर्थ की 80,000 ते 1 लाख रुपया पर स्क्वेअर मिटर तांणी ते प्लॉट विकले. आता खरेंच समज जर कित्याक ह्या दिसांनी आमी पळयलें, हांवें कालूच 3-4 दीस पयलीं पळयला की हो सेम मंत्री जाचो जाग्याच्या ओनरशिपा भितर हात आसा तो खंयचे तरी महालक्ष्मी देवळान कोल्हापूरसून ताणें दिला कळस दिला रुपये. सो कितें आहा त्या मंत्र्याक काळीज बरें व्हडल्या ताका दान सोडतो, दान बीन करपाचें ताका दानच आसा. हांव कितें सांगता कितले तुका तूं भायल्या राज्यांनी वचून पळय देवाक करता बरी गोश्ट करचें. तुज्या गांवांत ज्या मतदारसंघाचो तूं वोटर, जो तुजो स्वताचो जागो, म्हाका दिसता तुवें ते जे पळय तुवें प्लॉट केल्या ह्या हाऊस ऑफ अभिनंदन रोडाक तुवें सांगपाचें बाप तुका पेट बी बांद परत चल खंयच्यान आयला तो. आनी ते जे प्लॉट तुका खरेंच जर तर ते प्लॉट करपाक जाय जाल्यार तुवें गोंयचे जितले गरीब लोक आसा तांकां अंडर ते एफोर्डेबल हाऊसिंग स्किमान फुकट तुवें ते दान करचें करपाकूच जर तुका जाय जाल्यार नॉट 1,700. खरेंच समज जर गोंयकारांक फाल्यां खंय आपल्या गरिबांक जर प्लॉट बीन मेळना तर ते तुवें करचें. आतां कमिंग टू द रियालिटी ऑफ दीस प्रोजेक्ट, आमदारान निलेश बोरकारान फाटल्या दिसांनी सांत एक विशय घेतिल्लो अंडर 39A. त्या मुवमेंटाक सगळ्या गोंयच्या जनतेन म्हाका दिसता तेंको दिलो आनी इतलो प्रेशर माउंट केलो की सरकाराक खंय तरी आपले डिसिजन फाटल्यान घेवचें पडलें. आतां हो विशय फक्त कारापूरच्या लोकांचो ना, हो विशय गोंयच्या हिताचो आसा. एक जर हो कारापूरचो प्रोजेक्ट जर तर आज अप्रूव्ह जालो जाल्यार ह्या सरकाराक आनी मत मारतलो तांकां आनी अशें दिसतलें की गोंय आमच्या कंट्रोलान आसा आनी आमी जाय तें करपाक शकता. सो सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता, बाब स्वप्नेश शेल्लेकर दिसना पूण आज ताचो एक्चुअली आज ताचो वाडदिवस, आज तुजो जल्माचो दीस. आनी म्हाका दिसता ज्या ताकदीन तो स्वप्नील आसतले, एडवोकेट अजय प्रभू गांवकर आसतलो, जे ह्या मुद्द्याक लागून ते लढल्या, सगळे गोंयकारांक उलो मारता. फाल्यां जर तांणी कितें डिसिजन जर घेतलें प्रोटेस्ट करपाचो किंवा आनी कितें मोठ्यान समज जर आंदोलन करपाचें जाल्यार रायट फ्रॉम काणकोण टू पेडणे गोंयकार म्हणून आमी तांच्या वाटेन रावया आनी हो प्रोजेक्ट सरकार म्हणजे लोकांक लागता. सो लोक सांगता ते सरकारान आयकपाक जाय. म्हाका दिसता प्रमोद सावंत जर ते आयकता जाल्यार आयच्या आज ही जी आतां मिटींग तुजी जी चालू आसा सगळे फॅक्ट्स तांणी थंय प्रोड्यूस केल्ले आसा. The construction license is more than 20,000 square meters. Technically, environmental clearance is required. That means the project gets scrapped. Second, ते आपले अधिकार मागतात आपल्या शेतांनी वचपाक, भाटांनी वचपाक, चान्नां काडपाक, जांभळां काडपाक. ते इमिजिएटली ताबडतोब तांकां दिवचे. जर ह्यो गोष्टी जायना जाल्यार म्हाका
म्हाका दिसता आंदोलन एक मोठ्या लेवलाचेर व्हरचें पडटलें आनी गोंयकार तुमचे बरोबर रावतले आमी तुमचे बरोबर आसा